11 जुलयाक मोपा लिंक रोडाचे उक्तावण म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची म्हायती. केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीच्या हस्तुकी खंय उक्तावण जातलें. उक्तावणा उपरांत 2 दिसांनी रस्तो लोकां खातीर उक्तो. मुख्यमंत्री उलयलो. मजगती टॅक्सीवाल्यांचे प्रश्न बेगोबेग सोडयता म्हूण मुख्यमंत्र्याचे रजांव. मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाक राष्ट्रीय महामार्ग 66 जोडपी लिंक रोडाचे म्हळ्यार NH 166S ह्या रस्त्याचें काम निमण्या पावण्यार आसा. फिनिशींग उरला. सुमार 6.5 किलोमिटराच्या रस्त्याचें 11 जुलयाक उक्तावण म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. मोपा लिंक रोड नितीन गडकरीची डेट 11 तारखेच उद्घाटन जातलें. रोखडोच 2-3 दिसांनी. मजगती फाटले कांय दीस मोपा विमानतळा वयले टॅक्सीवाल्यांचे हेर प्रश्न आसात. हे विशीं बेगोबेग निर्णय घेता म्हूण मुख्यमंत्री उलयलो. टॅक्सीकारांचो जो इश्यू आसा ते प्रुडंटा खातीर मकबूल माळगीमणे वांगडा ब्युरो रिपोर्ट.